In a significant step towards enhancing green spaces in Vasco, MMC Chairperson Girish Borkar, Vasco MLA Krishna Salkar, and officials from the Goa State Infrastructure Development Corporation conducted a joint inspection of Bana Garden. The collaborative effort aims to transform the garden into a vibrant community space, emphasizing the city's commitment to environmental sustainability and recreational development. आता 30-40 वर्सांनी हे गार्डन आम्ही अशेंच पळयलां पूण खंय तरी ताचो आयज तोडको जालो आमदाराचे खरेंच देव बरें करूं म्हणटा हो आमचो ड्रीम प्रोजेक्ट आसतलो आमदाराचो आसतलो आनी हांगाच्या लोकल कावन्सिलर दीपक नायकाचो आसतलो तुमी पळयलां आसतलें कशें आसलेलें इवन आमचे जे जयंत जाधव आमचे जे गणपती हांगा कला हें करता ते पुजता सार्वजनीक गणपती तांकांय खूब प्रॉब्लम जातालो ती स्टेज आमी लास्ट टायम कट करून दिले तांकां त्रास जायपाक जायना म्हणून कित्याक आतां माटो घालपाक लाखांनी पयशे पडटा म्हणून खंय तरी तांकांय बरें दिसतालें बाबा हे बेगीनचे बेगीन गार्डन जावनी म्हणून ह्या लोकांनी खूब त्रास काडलेलो आनी खरी बरी गोश्ट देवाच्या कृपेन आमदाराक आनी हेकाय आमच्या लोकल कावन्सिलराकूय हांव अभिनंदन करता आनी हो बेगीनचे बेगीन प्रोजेक्ट जावचो. भायर गार्डनान एक वॉकिंग ट्रॅक आसतलो थंय थोडे भुरग्यांक प्लेईंग झुला बिला के टायप आसतले तेच्या भायर एक फुटसाल म्हणून हांव एक मल्टीपर्पज स्मॉल ग्रावंड त्या ग्रावंडाचेर धाकटी भुरगीं आयदर स्पोर्ट्स कशी धाकटी भुरगीं क्रिकेट किंवा फुटबॉल खेळटलो आसतलो तेच्या भायर हे जे देवूळ आनी आमचे दोनूय देवूळ दोनूय कंबायन करपाक लागून एक ह्या देवळाच्या परिसरांत सगळे बॅरिकेड्स आसतले आनी ह्या देवूळ मातशें ब्युटिफाय जातलें. म्युन्सिपाल्टीकडे ओनरशीप जरी असली ताचे मेंटेनन्स कोणाक तरी दिवपाक जाय कित्याक म्युन्सिपाल्टी कॅनॉट मेंटेन आमी हाजे पयलीं गार्डन्स पळयल्या म्युन्सिपाल्टी कडेन मेंटेनन्स तांचे कडेन तशे लोक ना सो ते मेंटेन जायना सो ते कोणाकडेन CSR एक्टिविटी अंडर नाल्यार कोणाकूय आमी व्हडल्या देवळाकूच रिक्वेस्ट करूंक शकता की तुमचो सपोज तुमकां सपोज दिसता की गार्डन बरें जावचें देवळाचो आवाज बरो पवित्र उरचो तुमीच मातशें मेंटेनन्स करा तुमीच गार्डन करा थोडे बिल्डर्स हांगा आसा तांकां इनवॉल्व करपाक जाता तांकां सांगपाक जाता आनी बायणां अशे खुबशे बिल्डरूय आसा जो एक बरे गोश्ट जाता जाल्यार ताका नाय म्हणचें ना सो मेंटेनन्स कोणाक तरी दिवप हें खूब गरजेचें आसा. आमी तांकां सांगलां की कॉन्ट्रॅक्टारूच पयलीं 5 वर्सां मेंटेनन्स करपाक लँडस्केपींग कोणाकूय दी म्हणून सो तेय बी आमी कॉन्ट्रॅक्टानूच घालपाक पळयता जेणे करून 5 वर्सां तरी आमी पयलीं मेंटेनन्स